यांनी का तुमका देऊ कारण घेऊया 829 पेज 15 829. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. भावा भयणीनो, 9 दीस सुरपेन बोपाट सायबिणीचे परबेक तयारी केल्या उपरांत आयज आमी व्हडे भक्तेन तिची परब समोर ओंपता. आयचो विशय बोपाट सायबिणीक विनोवया, भुरग्यांची देणी स्विकारुया. देव साबार तरेन आपली देणी वांटा आनी भुरगीं जावन आसा कुटुंबाक एक देवाचें देणें. बोपाट सायबीन भुरगीं बाल नासलेल्यांची आनी गोरबेस्त आवयंची आस्कारीन. जायती नवी काजारी भुरगीं बाल नासलोली तशीच आवयपणाच्या बेसार आसलेली तिची मोजत मागूंक येतात. भुरगीं देवाचें देणें म्हूण वळखूंक आमच्या भुरग्यांक देवा पेल्याच्या मोगान वाडूंक आंकवार मारयेची मोजत मागुया. तिच्या शेगुणांनी वाडून आमच्या कुटुंबांनी तिका मायपणाचो दर्जो दिवया आनी हीच कृपा आमकां फावो जावंक हे पवित्र समोरबनेन बापाचो आदार मागुया. आनी सायबिणीची देख घेवन जियोंक जाय ते पावटी आमी चुकल्यात दूख धरून भोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पळयता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासो
येवन सदां सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पळयनानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोरपदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. आमच्या वाड्यांत रावतले सगल्या बाबा भयणीच्या जिविताच्या देण्या खातीर दोनया देवाक आर्गां दिवया, दिनवासुया, मुई मागावया. पूर्वीची मीस आमी भेटयता ही परब गुत्ता मिसेस फातिमा फेर्नांडीस आनी पूत मायकल आनी वालेरियन तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर दुनिया देवान आशिर्वाद घालून भोवपाटी सायबिणीच्या मुजतीन तांकां कुडी आत्म्याची घोटाय फावो जावंक तांचे खातीर ह्या मिसांत आमी मागुया. तेच भाशेन ह्या वाड्यांतल्या सगल्या बाबा भयणां खातीर मागुया. दुनिया देवान ह्या वाड्याचेर आशिर्वाद घालूंक सायबिणीचे मुजतीन तांकां सगल्यांक राखून सांबाळूंक तुमचें कुटुंब सायबीण मायेच्या कुटुंबा सारकें पवित्र कुटुंब जावं सगलें वायट विघ्न ते सायबीण मायेन
तुमचे खातीर मागून पयस दवरूंक हे मिसांत आमी तुमचे खातीर मागता. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्योत निती आंकवार मारेक बोंपाट सायबिणीचे विणोनेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सुडोय आनी सासनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता वरवीं तो कोरो दिव. तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी देव हें सगळें उलयलो. ताणें म्हटलें, हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव. हांवेंच तुमकां इजिप्त देशांतली गुलामपणाच्या बिराडांतली भायर काडली. म्हज्या भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. मुर्ती घडोवं नाकात. वो मोलबार वो सोकला पृथ्वीचेर वो पृथ्वीच्या पोंदल्यान उदकांनी आसात ते कसलेच वस्तूंच्यो मुर्ती करूं नाकात. आनी तांचे मुखार साश्टांगी पडून तांकां भोजूं नाकात. कित्याक हांव सर्वेस्पोर प्रेम आशेचो देव आनी म्हजो द्वेस करतल्या संबंदी बापायच्या गुन्यांवांक फावो त्या भुरग्यांक, नातवांक आनी पोतवांक खास लायता. पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हज्यो आज्ञा सांबाळतल्यांक माप नासलोली काकलूत दाखयता. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें नांव साप सुबे घेवं नाकात. कित्याक आपलें नांव साप सुबे घेतात त्या मनशाक सर्वेस्पर देव खास लायन आसतना रावचो ना. सोनवाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटोवंक सांबाळात. 6 दीस तुमी कास घेयात आनी वावर करात. पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भेटयलोलो सोनवार जावचो. त्या दिसा तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी तुमच्या पुतादुवांनी, तुमच्या चाकरांनी आनी चाकोनींनी वो तुमच्या जनावरांनी आनी तुमच्या घरांत बिराड घेतलेल्या विदेशांनी. कारण 6 दिसां भितर सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार आनी दर्या आनी तातूंत आसा तितलें. पूण 7व्या दिसा ताणें विसव घेतलो. हेच खातीर सर्वेस्परान सोनवाराचेर आशिर्वाद घातला आनी तो पवित्र करून दवरला. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या देसान लांबांक तुमी भोगच्याक तुमच्या आवय बापायक मान दियात. जिवेशी मारूं नाकात. प्रोद्वार करूं नाकात. चोरूं नाकात. तुमच्या पेल्याचेर लोतीक गोवाय दिवं नाकात. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक आमी गायनांतल्यान साबाक गायतले 8:25. Oh
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. जुआवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगांत रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगांत हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी कुशालकाय तुमचे सवे आसचे खातीर आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगाच्यो भाव भयणींनो, हे दिसांनी नोवेनांत 9 दीस आमी 10 मानामेदाचेर शिकोवण घेतल्या. देवाची सुमूर्ती, देवाचे कायदे ते देवान दाखयल्ले मार्गदर्शन ते हे संवसारांत आमी कुशाल जियोवचे. आनी जेजू आयच्या वर्तमानांत म्हणटा, म्हाका तुमी सगलीं कुशाल जियेलोलीं जाय. हे खातीर हांव तुमकां मोगान जियोंक शिकोवंक आयलां. आनी 10 मानामेत आमकां मोगान जियोंक शिकयतात. भाव भयणींनो, आयज नियाळ करुया. स्वर्ग देवाचो, इफेर्न देंवचाराचो जागो. चॉयस म्हजो आनी तुजो. स्वर्ग देवाचो, इफेर्न देंवचाराचो जागो. खंय वेतेले हांव, चॉयस म्हजो आनी तुजो. चॉयस म्हजो आनी तुजो. किम स्लिम हो एक फांकी मनीस जावन गेलो. ताणें आपल्या जिविताची कोता कसो आपूण वायटो जिवीत जियेतालो, बरें जिवीत जिवंक पावलो हाचेर एक बरो लेख बरोवन दवरला. हेल विथ हेल. हेल विथ हेल आमी म्हणटा, गो टू हेल म्हणटात ते भाशेन तो म्हणटा हेल विथ हेल. हेल म्हाका नाका. आनी कित्याक तो म्हणटा काय, ताच्या जिवितान खंय एका दिसाक अशें घडलें. तो रातच्या वेळार न्हिदूंक गेल्लो आसतना ताका एक भयंकर सपन पडलें. आनी हे सपनान तो पळयता आपूण मेला आनी आज बोडवे आपणाक वयर व्हरून इफेरान दाखयता. आनी वयर व्हरून इफेरान दाखयतात तेन्ना आज बोडवे ताका म्हणटात, पळय हे त्या मनशाची गोत. आनी थंयसर इफेर्नान एकलो मनीस आसलो आनी ताच्या मुखार 7 देंवचार आसले. देंवचाराक 7 रुपां आसात, 7 देंवचार आहात. तुमी जाणात आसतलीं, नको जाल्यार आयज शिकुया. देवाचीच नांवां जाणा जालो म्हूण नको, देंवचाराचीय जाणा जावंक जाय. कित्याक तो देंवचार आमकां चड सतायता. देव आमकां वयर काडटा, देंवचार उडयता आनी त्या देंवचाराक जायतीं जाणां आमी घेवन भोंवता. 7 देंवचार. पयलो देंवचार ह्या मनशाशी येता. ह्या देंवचाराचें नांव लुसिफेर. लुसिफेर गौरवाचो देंवचार म्हणटात ताका. गौरवाचो देंवचार. देंवचार म्हणटा तो कोण? तुमी जाणात देंवचार म्हणटा तो कोण? देवाचोच एक बोडवो आसलो तो. ही वॉज एंजल ऑफ गॉड. आनी तो देवाचो खंयचो बोडवो आसलो? वॉट वॉज हीज ड्युटी इन हेवन? रोजिता आनी ती कोत्तात ती ड्युटी. कितें ती? तो देवाचो कॉयर मास्टर आसलो, कॉयराचो मिस्त्री आसलो. देवाचो कॉयर कोत्तालो, गावपी आसलो देवाचो. गौरवान बोल्लो आनी स्वर्ग सोडून इफेर्नान पडलो. लुसिफेर गौरवाचो देंवचार. तो खंय येता ह्या मनशाशी आनी ताका खंय अशें म्हणटा, तूं गौरवान व्हडपणान जियेलोय. छाती फुलोवन सलाम घेवन तूं ह्या संवसारान म्हाका जाय ते भाशेन जियेलोय. म्हाका तुवें मान बागयली. हे खातीर हे तुका तुजो इनाम घे. आनी तो खंय ताची तकलेक धरता आनी बरोच कुटलायता. हे तकलेर तुजी गौरव आसलें तकली कुटायता.
बरीच कुटायता आनी ओड्ड्यार न्हिदायता आनी ओड्डेंच बुडयता. हे मनशाची तकली कुटायता, ओड्डें बुडयता. तकली सलाम जाय आमकां व्हडपणान भरलेल्या गोरवान भरलेल्या मनशांक ओड्डें उलोवन भोंवता गोरव. लुसिफेर हो गोरवाचो देंवचार ताका बरोच मात्ता. दुसरो देंवचार येता, ताचें नांव आसलें मेमोन. मामोन म्हणलेलो देव, मामोन म्हणलेलो देंवचार. आनी हो देंवचार आशेचो देंवचार, ग्रीड, आशेचो देंवचार. तो ताजेशी येता आनी म्हणटा तूं हे संवसारान जियेतना जाणाय मरे आशेन जियेलाय, म्हाका तुवें दादोशी केल्याय आनी 3 तरांची आश जी आमकां सगल्यांक ह्या संवसारान आसता ती तुका आसली. दुसऱ्याचे बिराडाची आश, बिराड म्हणल्यार गोर, दुसऱ्याच्या बिराडाच्या आशेन तूं जियेलाय. दुसरी बी भाट बेसाच्या आशेन तूं दुसऱ्याच्या जियेलाय. आनी तिसरी बी भांगार, दुसऱ्याच्या भांगाराच्या आशेन तूं जियेलाय. ही आस खंय मनशाक केन्ना आसचें न्हू. दुसऱ्याच्या बिराडाची, गोरदाराची, दुसऱ्याचे गोरदार आपलें करूंक केन्नाच वावूर नाकात. येतलो मेमोन म्हणटा तो देंवचार. दुसऱ्याच्या भाट बेसाची, केन्ना दुसऱ्याचे भाट बेस आपलें करूंक जायना. विकतें घेवंक जाता पूण नाडपुद्दीन आपलें करूंक जायना. दुसऱ्याचे भांगार, भांगाराचेर जायत्यांची आस आसता. तें भांगार केन्ना दुसऱ्यांचें चोवन आपणाक करनाकाय. भुरगीं बी आहाय ते मागीर पायगे भांगार बिंगार उरले जाल्यार हांवें जायत पाट सांगिलां तें डील शिवाय तुमकां नाकाय. तेंगे आशा आसत त्या भांगाराची. आनीक तो म्हणटा हे आशेन तूं जियेलाय, बिराडाच्या आशेन, भाट बेसाच्या आशेन, भांगाराच्या आशेन ह्या संवसारान तूं जियेलाय. आनीक तुजी आनी तुजी दुसऱ्याची कूड तुवें दुसऱ्याक तुवें त्रासान घातलाय. तुकाय आनी दुसऱ्याकूय आशेन बरोवन तुवें त्रासान घातलाय. आनी तो म्हणटा घे तुजो इनाम, घे तुजो इनाम. आनी तो ताच्या तोंडाक आनी जिबेक उजो लायता. आश आहली तुका, तोंडाक आनी जिबेक उज्याचो बूट दिता, तप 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 करून. तुमकांय पडत, म्हाकाय पडत, आश धरनाकाय दुसऱ्या गेली. तिसरो देव आसता थंयसर, देंवचार आसता थंयसर आस्मोदेवस म्हणलोलो. आस्मोदेवस म्हणलोलो तिसरो देंवचार, कुडीचे आशेचो देंवचार, लास्ट कुडीचे आशेचो देंवचार. आनी हो देंवचार ताचे फुड्यान येता आनी ताका खंय अशें म्हणटा कुडीची जायती आस तुका आसली. तुजी तशीच दुसऱ्यांची कूड तुवें ह्या संवसारांत बोश्टायली. तुवें ह्या संवसारांत बोश्टायली. तुजी कूड आनी दुसऱ्याची कूड, तुजी कूड आनी दुसऱ्याची कूड. आतां सांगात हो देंवचार ताचें कितें धडायतलो? कुडीचे आशेक खंयची सुवात धडोवपाची? तो ताच्या खंय भोंक बरेंच धडायता, भोंकूच धडायता. आश आसली तुका कुडीची. हो देंवचार आमकां कितल्यांक मार पडटलो कोण जाणा. चवथो देंवचार आसलो लेवियतान म्हणलोलो. लेवियतान कुण्णाटकायेचो, नोसायेचो, जलसीचो देंवचार, कुण्णाटकायेचो, एनवी. आनी तो देंवचार खंय ताचे शीन येता आनी म्हणटा तूं मरे जाणाय कुण्णाटकायेन, नोसायेन वागलाय. दुसऱ्यांक काला तुज्या पांयां तोंडां तुवें माडयल्यात. आनी तो ताका अशें म्हणटा घे तुजो इनाम. आनी ताच्या हाताक सुरयो तुपता, गाय घालता हाताक, गाय घालता हाताक. कित्याक? तो म्हणटा तुवें नोसाय केल्या, नोसायेन दुसऱ्याक काला उडोवंक ह्या हातांनी तूं वावुरलाय. आनीक ताचे दोळेच फोडटा. दोळ्यांनी तुवें नोसाय केल्या, वायट पळयलां दुसऱ्यांचें, दोळेच फोडटा. कितल्याचे आमचे हात आसतलो दोळे फोडटलो देंवचार कोण जाणा. कित्याक जायत्यांक आमकां नोसाय, कुण्णाटकाय दुसऱ्याची. लेवियतान हो देंवचार रावतलो. फुडें 5वे तरेचो देंवचार येता ताचे फुड्यान. ताचें नांव बेलझेबूल. पोटाच्या आशेचो, पोटारूच हात दवरून जियेतात तांचो, पोटाचें चिंततात तांचो, ग्लाटनी आमी म्हणटा. तो ताजेशी येता आनी म्हणटा जाणाय मरे तुवें तुजें पोट तुजें देव केलाय. तुजें पोट ह्या संवसारान तुजो देव जाल्लो. पोटा खातीर तुवें जायत्यांक नागोयल्यात, फसयल्यात, चोरल्यात, अन्याय केला आनी म्हाका तुवें आसयला. घे तुजो इनाम. हो कितें करतलो? ताचें पोटूच बुडयता. हो देंवचार येता त्या मनशाचें पोटूच बुडयता. 6वो देंवचार येता
सेटन सैतान आमी म्हणटा सैतान तो ताजेशी येता हो सैतान रागाचो देंवचार रागाचो देंवचार हय साहेबा जायतीं जाणां चिंतूंक पडलीं सैतान म्हणटा तो रागाचो देंवचार जायत्यांक आमकां राग येता तो ताजेशी येता आनी म्हणटा जाणाय मरे राग तुज्या नाकारूच बसलेलो आसलो तुका रोखडोच राग येतालो आनी ह्या रागान तुवें तुजी आनी दुसऱ्यांची शांती सवस्काय सुसेग पिड्ड्यार केला घे तुजो इनाम आनी तो ताजें नाकूच कातोत्ता जायत्यांक आमकां इफेर नाका ना जाल्यार चिंतपाचें रागान जियेला तूं तर ह्या संवसारान रागान जियेता तुजें नाक उडयतलो हो देंवचार आनी निमणो 7वो देंवचार डेंजरस तो बेल्पेगार म्हणलोलो बेल्पेगार आळसायेचो देंवचार आळसाय जी आळसाय करून जियेतात सुशेगाद बसून मागीर पांय जोडलेले हातात तांचो देंवचार हो आळसाय स्लॉथ कोस्ट तो ताका तेजेशी येता आनी म्हणटा जाणाय मरे कोस्ट करपाचें तुवें सोडून दिलें आनी आळसायेन तूं जियेलाय वेळ तुजो पिड्ड्यार केलाय घे तुजो इनाम आनी ताची फाटूच दोडायता सुशेगाद न्हिदोन आसतालो न्हिदोन वेळ पिड्ड्यार करतालो फाटूच दोडायता आनी न्हिदोंक पावनाका हे 7 देंवचार आसात देंवचाराचीं 7 रुपां म्हजेर आनी तुजेर खंयचो देंवचार चैत चलयता वो रात चलयता काय आनी हें सपन पडले उपरांत हें सपन पळयता आनी तो मनीस किम स्लिमटन नांवाचो मनीस जाका हें सपन पडलेलें तो आज बडव्या लागीं चात्ता हो मार पडटालो तो मनीस कोण आज बडव्यो म्हणटा पळय ताका उखलतात आनी तेजें तोंड दाखयतात तोच आसता हांव आनी हे सुवातेर व्हंकली सगळो बोवाळ मारता आनी न्हिदेंतलो जागो जाता आनी बोब मारून म्हणटा हेल वीथ हेल इफेर नाका सायबा देंवचार नाका तूंच देवा तूंच म्हाका जाय आनी हो आपलो तो लेख बरोवन दवरता आपलो अनुभव आनी ते दिसाक सावन तो म्हणटा हांवें म्हजें जिवीत बदल्लें नो मोर हेल ओन्ली हेवन आनी स्वर्गाची आस घेवन हांव जिवंक सुरू केलो आमी ह्या संवसारान स्वर्गाची आस घेवन जिवंक सुरू करूंक जाय देंवचाराक हारूंक जाय उदीक करून माड्डावाड्यान कित्याक माड्डावाड्यान देंवचाराक उदीक माडोवंक जाय माडोवंकूय जाय म्हणलें कित्याक तुमचें पात्रोन सायबीण मायन कितें केलें देंवचाराक माडयलो तुमी तर देंवचाराक माडयनात उरलेलें आख्खें कालांक उठूनचें माडयतलें सायबीण मायन माडयलो ही मनशां हाय सायबीण मायच्या आसऱ्याकाल देखीकाल जियेतलीं तर माडयनात दुसरी तुमची देख घेवची नात देखून तुमी हे बोंपाड सायबीणीची देख घेवन सैतानाक माडोवंक जाय आनी सैतानाक माडोवन कितें करूंक जाय जिवितांतलें गौरव सोडून दिवया ल्हानविकायेन जिवया 4 दीस संवसारांतले गौरव घेवन खंय वेतलो गोरवान जियेतल्याक कोण मानिना तुज्या अशी पयशे आसा म्हूण कोणूय कडेन मान बागयतलो भियोन तुका मोगान न्हू ह्या संवसारान ल्हानविकायेन जियेतात ताका सगलो संवसार सलाम कोत्ता देव वयर काडटा देखून गोरवान न्हू ल्हानविकायेन जियोया दुसरें आस सोडून दिवया आस आहा आमकां दुसऱ्याच्या बिराडाची बाटाबेसाची भांगाराची पयशांची वावर धंद्याची सोडून दिवया आस सोडून दिवया उदार जावया उदारपणान जियेतात तांकां देव फेलीज कोत्ता आशेन जियेतात तांकां न्हू तिसरें कुडीचें दादूसपण ह्या संवसारान कुडीच्या आशेन तूं जियेताय कुडीकूच दादोशी करून जियेताय तें आतां इल्लें उणें कोर सोडून दी तुज्या ओतम्या खातीर जिये कित्याक देवा फुड्यान पावता ओतमो कुडी खातीर जियेनाका कूड फुटयता ओतमो सालवार कोत्ता चवथें कुन्नाटकाय जिवितांतली सोडून दी दुसऱ्याची सवय कुन्नाटकाय केले परस दुसऱ्याच बरेंपण दाखय दुसऱ्याचो हुस्को दवर दुसऱ्याचो मोग कर सायबीण मायन केलें कोणाचीच नसाय कुन्नाटकाय केली ना दुसऱ्याचो हुस्को दवरलो मोगान जियेली आमी तेंच करूंक जाय पोटाचें चिंतप वो आपल्याचें चिंतप आमी सोडून दिवंक जाय आमी आमचेंच हांव म्हाका देव सोमेस्तांक ही वागणूक सोडून दिवंक जाय ही वागणूक आमकां इफेरनान पावयता स्वर्गार न्हू स्वर्गार आमी सगलीं बराबर वेता इफेरनान एक एकलीं वयता आनीक राग
पयस करूंक जाय. आमकां राग येता इल्लो इल्लो पयस कर म्हूण मागूंक जाय. रागाच्या वेळार दुनिया देवाक लागीं मागूंक जाय, सायबा राग म्हाका येयला, तूं म्हाका आदार दी हो राग पयस करूंक. कित्याक राग सगलें काबार कोत्ता, आमचो संबंद काबार कोत्ता, आमची सूख शांती सवस्काय पिड्यार कोत्ता. रागान न्हू, बरें उतर दिवन मोगान जिवंक जाय. आनी निमणें आळसाय, आळसाय आसा पयस करुया. कोश्ट करून आमचो दिसपट्टो आमी जोडुया. कित्याक सदांच सांगता, तुज्या कोश्टांचें कोणाच्यान चोरूंक जायना, कोश्टांचें कोणाच्यान व्हरूंक जायना, कोश्टांचें गोड लागता. म्हणटा आयज सकाळ फुडें बरी म्हणणी आयच्या शिवोट्टमानाक लागतली हांवें वाचली, आनी थंयसर आसा, हॅपिनस इज द ओन्ली थिंग दॅट मल्टिप्लायज वेन यू शेअर. खुशालकाय एकूच वसली जी दुसऱ्यांक दिता तितली वाडटा. पूण फुडें म्हणटा, बट वी स्पेंड ऑल द टायम इन एक्युमुलेटींग, ग्रॅबिंग, कलेक्टींग एंड रनिंग आफ्टर इट. दॅट्स वाय वी मिस इट. आमी दुसऱ्यांक दिवचे सुवातेर ती फकत पुजावपाक सोदतात, दुसऱ्याची आमी काडूंक सोदतात, तिचे फाटल्यान बेश्टें धांवूंक सोदतात. ना, खुशालकाय हितून दुसऱ्याक दिता तितली वाडटा. सायबीण मायन दुसऱ्याक खुशालकाय दिली, तेची खुशालकाय वाडली, स्वर्गार आनी संवसाराची ती राणी जाली. आयज हीच कृपा म्हाका आनी तुका उदी करून माड्डावाड्यांतल्या बाबा भयणांक सगलीं आयज तांच्या खुशालकायेन वांटो घेवंक आयलोल्या सोयऱ्या दायऱ्यांक, हांगाच्या पुता धुवांक सुनांक सगल्यांक आमी मागुया. उबी रावया. हे वेळार थोडीशी आमची मागणी, आमच्यो गरजो तेच भोंवपार सायबिणीक फुडें घालून दोनया देवाच्या पांयांशी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आंकवार मारयेच्या स्मृतीन आनी देखीन आपल्या पोरचेक उजवाडाची वाट चलोवंक आपुणूच जिविताची देख जाल्या पुरो म्हूण देवाची कृपा तांकां मागुया. चार दिसांनी आमच्या गोंयांत आनी हेर जाग्यांचेर वेंचणुक्यो जातल्यो. मनशांक दोशी कोत्तल्यो तसल्यो उमेदवार न्हय, पूण सगल्या लोकांक एक मोगाची फामील कशी जिवंक आदार दितली तसल्या मनशांक निवडून हाडून बापाचो आदार मागुया. आमच्या तोंडण्याट्यांनी बोपात सायबिणीचे विणोवणेन आनी ताच्या पूत जेजूच्या उजवाडान आपलें जिवीत बऱ्या मार्गार हाडून आनी जिवितांतल्यान सगल्या तरेची वायट पयस करूंक वावुरल्या पुरो म्हूण तांकां देवाचो उजवाड मागुया. भुरगें जल्मान येतकूच सगल्यांक खुशालकाय भोगता. हीच खुशालकाय आमच्या गोरबेस्त आसलोल्या भयणी सोवे घडोवंक येवंक आनी भुरगें नासलोल्यांक भुरग्यांचे देणे फाव जावंक बोपात सायबिणीचो आदार आनी बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या गांवांत वाड्यान पिडेंत आसलोल्यांक जाणट्यांक तशेंच परदेसान आसलोल्यांक आनी सगल्यांक बोपात सायबिणीची परबेची खुशालकाय पावूंक आनी तांकां कृपेन बोर म्हूण देवा लागीं मागुया. आयची परब कोत्तली फातिमा फेर्नांदीस आनी ताचे पूत मायकल आनी वालेरियन ताच्या कुटुंबाचेर बोपात सायबिणीचे विणोवणेन
बापाचो सुबाम आशिर्वाद पडूं आनी मागला ते तांकां फावो जावं बापा लागीं मागुया. ल्हान विकायेन केलेली ह्या तुज्या भुरग्यांची मागणी आयकून घे बापा. सायबीण मांची देख आनी कृपा आमचेर वाडूय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. पवित्र पुस्तक पवित्र पुस्तक पवित्र पुस्तक जावन आसा देवाचें उतर जें आमकां जिविताक मार्गदर्शन दिता आनी आमकां देवाचो मोग अणभवूंक आदार दिता. हे पवित्र पुस्तकार देवान दिलोले 10 उपदेश बरयलेले आसा. हे उपदेश आमी आमच्या जिवितांत आपणावया. आमचो बावार खोलावंक हें पवित्र पुस्तक बापाक भेटोवया. उंडो आनी सोरो. हो उंडो आनी सोरो जावन आसात जेजूच्या सोपूर्ण मोगाच्यो खुणा ज्यो मिसाच्या बेटेन बदलून जेजूचें मांस रगत आनी उपरांत आमचे उत्मीक पसंद जाता. मोगाल बाबा, ह्या तुज्या पुताच्यो मोगाच्यो खुणा ताका भेटयतना आमचे सूख दूख कोश्ट खुशालकाय आदी तुजे सोवें आमी उबारता. दाना तोयरे वेल्यार गायन घेवया C39 पेज 45. आनी तुमचें बलिदान सोर पुदुदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाट्ये पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा आमच्या देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतानाक वार मारयतना जल्म घेतना तिचे आंकवारपणी पाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन
ते पवित्र केले. आपणे घेतिल्ल्या मनीसैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतले निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाचे देवा सोर काळयान सोर थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बोंपार सायबिणीक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटाव तुका वंदिता तुजी किर्ती परगट्टाव आपल्या आंकवारपणाची व्हड वीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाशने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उद्देशी देवदूत आनी सुर्गीचो सगळो दरबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात तांचे सांगाते आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन खोस मरण सोसूंक विचार ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समोर मुंची. तेच परी जेवण जाचो ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गोट पोर गोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मुखांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यान कितें भाशेन फातिमाच्या घरकाराची कागूत कर बापा तशें जायत जाण आमची वाड्यांतली मरून गेल्या तांच्या आत्म्याची ते आमच्या भाव भयणीची कागूत कर तांकां तुजी इश्टागूत मेल्यान समेस्तांक तुजे परचोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची भोग करून फातिमा तांच्या भुरग्यांची मायकल आनी वालेरिनाची आनी आम्हा माड्या वाड्यांतल्या जे पोरचेची आनी हांगासर मिसांग
जमरल्यांची दया कर. आंकवार मरिये देवाची माई सांगती तिचे पती भाग्यन तुझे भाग्यन दोन दूत आनी सोरगली तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरबोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. एकामेका खातीर आमी आयज मागुया. आमकां ह्या वाड्यांतल्या सगल्या भावा भयणांक एकवटान दवरूंक एकामेकाच्या मोगान दवरूंक आनी हे वरवीं सर्गीची आनी संवसाराची खुशालकाय आमकां फावो जावंक. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हळ्यार आयज आमकां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सायबा पूण आमच्या भावार्थाचेर तुजी नदर घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सगल्यांक शांती दी आनी मोगान सांबाळ. तूं जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सुमयाची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दी. ही ती देवाची शेळी हो तो जेजू आमकां सगल्यांक सयतना आड झुजूंक बरें जिवीत खुशाल बरी जिवीत जिवंक आदार दिता तो. हे जेजूक शेवतली आमी सुभागी. म्हणजे भितर म्हजो पण जेजूक आमच्या काळजान शेवच्या वेल्यार गायन घेवया. D3 पेज 48.
दिनवासनीचे मागणे. मोगाळ बापा, तुझ्या पुताच्या मासा रोगतान तुवें आमकां दादोशी केल्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता. बाबा मोगाळा, तुझें उतर आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां स्फूर्ती आनी उत्तेजन दिता आनी आमचो बावार थिरायता. तुज्या उतराच्या आदारान आमच्या याज्ञीक भावान आमचे फुडाराचे दिशेन वो बेसान बापाची खुशी सोदूंक तुका मानता तसलें जिवीत जिवंक उलो दिला. तुवेंच ह्या आमच्या याज्ञीक भावाक आर्दां दिलोय म्हणून तुका आमी दिनवासता. आमचे बोंपाट सायबिणीचे परबे दिसा दिलोली शिकवण जिवितान पाळूंक तुजो आदार आसतलो म्हूण आमी आदींच तुजी आभार मानता. कोणवाड्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारे गोपार साहेबिणीक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मागता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोगतीन चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसूया. मोगाळ बाब भयणानो, सगल्यांक कपेलाच्या कमिटीच्या नांवान आनी फेस्ताच्या प्रेजिडेंटाच्या नांवान आमच्या आस्कारीन बोपाट सायबिणीची खुशाल बरीत परब आवडयता. बो फेस्त, हॅपी फिस्ट तुमकां सगल्यांक. दिनवासना पयले सुवातेर आमच्या फादर जोविटाक आमचे परबेचे मीस ताणें समोर उमलें आनी एक देखीवंत शर्माव सांगून आमची ओत्मीकताय वाडयली. थँक्यू फादर जोवीट. दिनवासता तसोच आमच्या फादर पियोक वर्साच्या वर्सा तो आमच्या सांगाता फेस्ताक आसता, चुकय नासतना फेस्ताक येता. थँक्यू फादर पियो. दिनवासता सगल्या आमच्या फिरगोजीच्या याज्ञीक भावांक आमच्या सांगाता नोवेनाचे मीस भेटोवन तशेंच 10 मानामेंत नियालूंक तांणी आमकां आदार दिलो देखून तांकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. दिनवासता सिस्टर वलंकनी तशेंच आमचे दिनवास आमचे युक्रिस्टीक मेंबराक मॅगीक आनी नॅटीक आयज नॅटी हा मॅगी सोदांत आहलें तांकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तेणी जेजूक आमकां शिवूंक आदार दिलो देखून. दिनवासता कोयराच्या वांगड्यांक तांणी सोबीत तांच्या ताल्यांनी गायन करून आमचे परबेची सोबिताय वाडयली. थँक्यू कोयर. दिनवासता आमच्या यंग
आमच्या वाड्यांतल्या यंग म्युजिशियनांक म्युजिशियन सायफन जुलियस जॉनास्का आनी आतां भायले मुजग वाडोवंक क्लॅरोन आसा आनी क्लिफ्टन आसा तांकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. दिनवासता आमच्या ऑल्ट शावजांक जायते ऑल्ट सवज आहा सगल्यांनी नोयनांनी आनी आतां पोरवेच्याय मिसान वांटो गेला तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. दिनवासता आमच्या वाड्याच्या सगल्या समुदायाच्या बायलांक ती सद्दां आंगोर येवन साप कोपेल साप कोत्तालीं तशेंच आमचो ऑल्टर कोत्तालीं तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगल्यांक कोणें लिटर्जी बरयल्या आनी ह्या नोयनाची आनी पोरबेची सोबूताय वाडयल्या तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. दिनवासता आमच्या तरणाट्यांक तांणी ह्या दिसांनी जायतो भार घेतला. माटो घालूंक कोदेल्यो घालूंक आर्मोसांड सगळें करूंक तशेंच सामकार धुलाय तेणी ह्या दिसांनी तांकां 2 दीस जाले ते कोपेलानूच आसले सकाळचे सांजे पर्यंत तांकांय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. दिनवासता आमचे मदें आयज मारिया पेद्रिनाची फामिलीची वांगडी आसा तांकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेणी आमकां तें फुडलें पळय घर आहा बाट घेवंक सोंपेपण केलें आनी आमकां पयशे नासले म्हणून ती आमकां भरपूर वेळ दिलो. तांकां आनी तांचे फामिलीक काळजांतान कमिटीच्या नांवान आनी माड्डवाड्याच्या लोकांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. जायत्या जाणांनी आमकां आदार दिला दुडवांचो तसोच वस्तूंचो. कोणें मायक दिल्या कोणें गेट करूंक आदार दिला कोणें आमच्या भावान दुरीक बांदलां तांकां सगल्यांक प्रेजिडेंटीच्या नांवान कमिटीच्या नांव देव बरें करूं म्हणटा. दिनवासता आमच्या दास भावाक तो आमचे भुरगे हांगूर काम करीत आनी कोणूय ह्यो बायलो बिलो कोपेलान कितें वावर कोत्ता जाल्यार रोकडोच चाव करून हाडटा ताका देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सांगाता AE मिडिया आसा आमकां ही मांडावळ यूट्यूबार लायव्ह दाखयता तशेंच GCTV लायव्ह दाखयता. ह्यो सगलो अरेंजमेंट आमच्या झेवियर नाताशा केबल सर्विसांक केला. तांकांय सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी कोणाक तर दिनवासूंक चुकलां ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमच्या हेच्या उपरांत आमचें बेसांव जाल्या उपरांत आमचें पुरसांव आसतलें तर भक्तीपणान आमी पुरसांवान वांटो घेवचो आनी आमची कमिटीची मिटींग आसतली येता त्या आयताराक न्हू फुडल्या आयताराक 12 फुडल्या आयताराक. देव बरें करूं सगल्यांक. बाबुंडू पदवीगराच्या नांवान आमा पातकुरांच्या नांवान फादर पियोच्या नांवान तुमकां सगल्यांक माड्डवाड्यांतल्या बाबा भयणाक आनी हेरूय जाणां आसात तांकां तांच्या कुशालकायेन वांटो घेवंक आदार दिवंक तांकां विश करूंक तांचे पासत मागूंक आयल्यांत तांकां सगल्यांक आमी सायबीण मांयची उनुनीत परब आवडयता. हॅपी फीस्ट अशें म्हाका बरें मोठ्यान मेळ्ळें. हेस्त बरें गेलें मुगेलें बीन. भावंडो सगल्यो वस्तू बरे भाशेन जाल्यो. घरांत आलतार आहा न्हू तो फामिलीक एकठांय करूंक. वाड्यांत कोपेल आहा हीच जाणटी आहात ती सांगात कितें करूं शेजाऱ्यांक एकठांय करूंक बांदलां सगल्यांक एकठांय करूंक. एकठांय नात हें पुर्बेचें बेसांव पावना. फामिलींत आलतरा मुखार एकठांय येयनात फामिलीचेर बेसांव पडना. ह्यो त्यो धर्मीक वस्तू इगोर्जेन आख्खे पयस सभा एकठांय जाता. एकठांय येवपाचें मन ना जाल्यार देवाचो आशिर्वाद पावना आमकां. कित्याक देवाचो आशिर्वाद एकठांय आसता थंयसर आसता. देव आमचो एकवट बांदता. आयज कुशालकायेन तुमी परब समोरंबल्या ते भशेन सगलीं एकामेकाच्या एकवटान मोगान सदांच जियेयात आनी जिवंक जाय. कित्याक सायबीण माय सगल्यांक एकठांय तोली मनीस.
सगल्यांक एकठांयतली बरी सायबीण मायची आमी सगलीं देख घेवया. सगलें बरे भाशेन आयज जालें. वाचपां बरे भाशेन मांडलीं, वाचलीं. नोवेनाच्या दिसांनी बरे भाशेन मांडावळी केल्यो. कोयर तुमचो एवान तो सदांच बरो जाता. आयजूय एकदम बरो जाला. थंयसर कोयराचो मेंबर आसलो तो सोडून गेलो, पूण हो कोयराचो मेंबर सोडचो ना. कितलोय बिजी आसल्यार ती देवाचें घर सोडिनात. तुमकां शाबासकी. हें सोंपें न्हू. आपल्या घरा कडेन जायतें आसता, पूण येवन प्रॅक्टीस करून गायन करप पडवूस. तांकां शाबासकी. हिंगासर भुरगीं आहात. ते म्हगे फ्रेंडूय आहा. मामी हाडल्यान थंय धरूं जाय तें मागीर. भुरग्यांनी येवंक जाय आनी भुरगीं भायल्यान वाजयतात. भुरगीं आहा तितू आमी हॅप्पी जाताय. हांव जाल्यार चड हॅप्पी जाता. म्हाका जाणटे बिणटे नाचताय तीं चोवपाक तितू बरें दिसना. भुरगीं नाचताय हांव कितलो गो चोयतां. जाणटे नाचताय हांव गारयतां. भुरग्यांनी जायतें केलें बरें दिसता. आयज तरणाट्यांनी बरे भाशेन वाचलां. तुमकां सगल्यांक शाबासकी दिता. बरे भाशेन केलें देखून. एकवटान येवन सगलें साफ सफाई केली. केल्ल्यांक शाबासकी. तूं देवा खातीर कोत्ता, देव तुज्या खातीर जायतें कोत्ता. देव कोणाच्या रिणान रावना. ही सायबीण माय तुमकां बेसांव दितली. आतां निमणें सायबीण माय आशिर्वाद दिता तो हांगा कपेलांत सांडून वचनाकात. घरा व्हरात आनी घरच्यांकूय हो आशिर्वाद पावयात. घरांतूय हो आशिर्वाद दवरात. खंयसरी आमी गेली रोखडी फूल घेवन वयताय घरा कडेन. हें सायबीण मागीर बेसांव व्हरून घरांत दवरात आनी उगडास सुरात झगडी करपाची, रागाची, आशेची कसली तायणी येयली. हांवें सायबीण मागीर बेसांव वाडलां, बेसांव येवपा जायना हें मनान दवरात आनी बरे भाशेन ही परब आयची समारंभात आनी सदांकाळ फुडली परब येवं पासून रावात. आनी सगल्यांक आमकां दवरची म्हूण आमची विनंती. उबी रावया. फादर पिओ बरोबर आमी दोगोय बरोबर तुमकां आशिर्वाद दितले. उपरांत मागीर पुरसांव जाल्या उपरांत सायबीण मायचो आशिर्वाद. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमकां समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात. सायबीण मायची देख घेवन सैतानाक हारून बरें जिवीत स्वर्गार पावयतलें जिवंक तुमकां धाडटा. आयच्या दिसाक पुरोप ही समारंभाक आदार दिल्या फातिमा फेर्नांडीस, तिचे पूत मायकल आनी वालेरियन आनी तिचें कुटुंब. तांचेरूय आमी सुभां आशिर्वाद दुनिया देवाचो मागता. पयलीं कपेलान आहात ती भायर सरात, मागीर फाटल्यान आहात ती जॉयन जायात. Maria mai corpeci Oda vinzol moleli Maria mai Gesuci Maria mai moci Maria mai corpeci Toda vinzol moleli
बोंपर साहेबिणी आमच्या पासत विनोती कोर. प्रार्थुया. काकूच सारा देवा, आमी भोव सोक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसाक तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमच्या असोक्तायेन आमकां बोळटी म्हूण मागता आनी आमच्या खोटेपणांतले आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमचे सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जे येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनां. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे येताय. बोंबार सायबिणीचे मजतीन दुनिया देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी आमची मान बागुया. बोंबार सायबिणीचे मजतीन सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं.